हॅलो, कितें गो परते परते फोन करता आनी टिकेटी कश्यो बूक करपाच्यो. आयक, कुकू आनी केस्तांव पळोवपाक जाय मुगो पिक्चर. ओके, एक काम कर, तुमगो www.kalachetanawalway.com मार दाखयता. वेबसायट मारली, ओके. थंय गेले की ना तुका मुगो लिस्ट येतले. ते कुकू आनी केस्तांव जो कुफुता पळय तेजेर क्लिक कर. केलें? हां, केलें की मागीर तुका चार्ट येतलो. येयलो? ती थंय वच मुगो आनी तुका जाय तें मुगो शीट बूक कर. केलें? जाय ती काड आनी बास्केटान घाल. खंयच्या भायल्या न्हू गो, थंयच बास्केट म्हणून आहा पळय. बास्केटान घातली की ना, हय, बास्केटान घातली की ना मागीर तुजे कडेन डिटेल मागतले. तुगेलो फोन नंबर, तुगेले ईमेल आयडी, कितें कितें मागता तितलें दी, लिपोवन दवरूं नाका. ओके, तुका लिपोवपाची संवय आहा. जालें? मागीर मुगो पेमेंट येतलो. पेमेंटाचेर क्लिक कर आनी तुगेले हय कितले पयशे आहा पळय तितले बूक कर आनी हय आनी आतां वच मुगो आनी तुज्या ईमेलाचेर पळय दाखयता टिकेट येयली आसतली. येयली मुगो ती फक्त दारार दाखोवपाची जालें मुगो. लायनींगूय रावपाची गरज ना आवट्या. आतां खंय पावला जग आनी तूं थंयच्या थंय. बरें यो कुकू आनी केस्तांव तें कुफुसांव पळोवया मुगो आनी केस्तांव करुया. बरें बरें बाय.